पवित्र मिसाची भेटेक सुरुवातीक आमी गायन घेवया हे तटे. Eklosamso somi, ekusamso baba, ekusamso paulis, eklosamso deva, ubidramya purvi, shanti chapan pasa, sugri ekusamcha, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो, आयज आमी पवित्र आत्म्याची येण्याची परब समोर उरता. पवित्र आत्मो आमकां जेजून बासयलो आनी तो आमकां बळ आनी शक्ती दिता. आमची असोगताय वेळार आदार दिता. आमी निराशे आसता तेन्ना आमकां बुजवण दिता. आयज खेरीत भाशेन आमचे मडगांवचे पवित्र सभाक आपली परब समोर उरता. हेच पवित्र आत्म्याचे शक्तीन संवसाराचेर आयिल्लें उद्रुश्ट पयस जाल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. आनी हेच मिसाचे भेटेन आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. पवित्र आत्मो आमचें जिवीत चलयता. पवित्र आत्मो आमकां शक्ती दिता. ह्याच पवित्र आत्म्याक च्या देण्या पासत बापाक दिन वाचुया आनी ह्या पवित्र मिसान पवित्रपणी वांटो घेवया. आनी पातकी म्हूण ओळखून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेलेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे मीस मिटयता दिनवासनेच्या मनान ऑस्कर गोमेश. तेच परी ह्या आयच्या मिसांत देवाक दिन वासूंक सोदता. पल फेर्नांडीस हे सुकुल्ले भुरगे आपल्या जल्मा पासत देवाक दिन वाचता. भाग्योत आनाक आनी जोकीक आमी मागता आंतोनियो वाज हाच्या आत्म्या पासत. आमच्योय जण एकल्याच्यो गरजो बापाक उबारुया.
कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत आमी मागुया. देवा आमच्या सोर पदवीदार बापा, आयच्या दिसाचे दोबाजीक समारंभा वरवीं सर्व देशां आनी लोकां मदें विस्तारलोले तुजे पोरजेक तूं पवित्र करताय. शेकान शेक पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुबामपणी ओत आनी जे काम शुभ वर्तमानाचे परगोटणेचे सुरवेक तुवें अजापांनी घडोवन हाडलेलें तेच दयाळपणान आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान बोल्लोल्या भावार्थ्या उद्देशी फुडें व्हरमूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचो. 50व्या दिसाचे परबे सोमय ती सगळीं एका सुवातेर जुमलोलीं आसतना भोवचीत झुणझुणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ती आख्खें गोर बोल्लें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. ते फांटाल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान बोल्लीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती पोरक्यो भासो उलोवंक लागली. मोळबा खाला आसलेल्या दर एका राष्ट्राची भोगतीवंत मनशां जेरुजाल्यार वस्तेक आसली. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जोण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुसपलो. तोटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयतात ती सगळीं गालियेकारां न्हय? आमचे मदल्या जोण एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकता तें कशें तर? पारती, मेदी, एलामीद, मेसोपोटेमियांतलो, जुदेयांतलो आनी कापादोसियांतलो लोक, पोंटुसाक आनी आजेत, फ्रिजियेत आनी पानफिलियेत, इजिप्तांत आनी सेरिना लागीं आसलेल्या लिबियाच्या प्रांतांत रावपी, रोमांतावन आयिल्ल्या बेटनार जुदेव तशेंच नोशीस, क्रेताकारां आनी आरबी, आमी सोमेच देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या काश्या भासांनी पोरकोडटात म्हूण आयकता. देवाचे उतोरे. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा कितलो तूं बरतो, कितली विचीत तुजी कर्तुत्वां सर्वेस्परा. तुज्या रोशनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. तूं तोंड मात दाब, ती घाबरतात. तूं प्राण मात काड, ती मरून धुलीन परततात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार ती रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. बागयूंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. पवित्र आत्म्याच्या बोळा विणे जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळी आत्मीक देणी आसात म्हूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो पूण एका सोम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळी कामां पूण सगळ्या सोवें सगळें करता तो देव एकूच.
सगळ्याच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एक भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. खरेंच जशी कूड एक, पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे कुस्कोळ जावनूय एक कूड घोडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलाम आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सोवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्यांव आनी आमा सोमेस्ताक एक आत्मो पिवूंक दिला. देवाचें उतोरें. व्हड उद्गार. पवित्र आत्म्या देवून ये, बावाट्याची काळजां भर. तुज्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां लासून दी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जिवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्य. जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे म्हणजे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले तुयची दारां जुदेवाचे भिरांतीन बंद करून दवरलोली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आपली कूस दाखयली. सोम्याक पडून शीस खुशाल जालें. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां मोगसतली आनी जांची पातकां तुमी बक्षिना जाशात ती तांकां मोगसोची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, पवित्र आत्म्याची परब आयच्या दिसा आमी व्हडा दबाज्यान समोर उरता. आनी होच पवित्र आत्मो ह्याच देवाचो एक जोड अशें आमी सत मानता. आनीक आमकां पवित्र सभा शिकयता. देव संवसार रचता, पूत हो संवसार सोडयता आनीक पवित्र आत्मो हो संवसार पवित्र करता. मोगाच्या भयणी भावनो, पवित्र आत्मो म्हटल्यार कोण काय? हाचो जबाब आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्या आवेस्वरान दुसरे वडींत मेळटा. जेन्ना देवान संवसार रचलो, देवाची शक्ती उदकाचेर झोपयो मारताली. म्हणजे संवसार रचच्या आदीं ही देवाची शक्ती आसली आनी ही देवाची शक्ती म्हटल्यार पवित्र आत्मो.
हेच देवाचे शक्तीन सगळें जाता. जरी तर जेजू ह्या संवसारांत जल्माक आयलो जाल्यार ह्याच पवित्र आत्म्याचे बोडान मातेवाच्या शुभ वर्तमानान पयल्या आवेस्वरान 18वे वडींत आमकां ही खबर मेळटा. हो जेजू पवित्र आत्म्याच्या बोडान ह्या संवसारांत कृपेन ह्या संवसारांत आयलो. आज जेन्ना जेजू आपले मिसांव सुरू करता, आमी पळयता लुकाच्या शुभ वर्तमानान 4थ्या आवेस्वरान आमकां 14वे वडींत मेळटा. होच सर्वेस्पराचो आत्मो ह्या जेजू क्रिस्ताचेर आसलो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा आनी जेजू हो आपलो वावर हीच देवाची शक्ती ह्याच पवित्र आत्म्या वरवीं सुरू करता. आमी पळयता जेजूचो बावतिस्म. जेजूच्या बावतिस्मांत होच पवित्र आत्मो ह्या जेजूक गोवाय दिता. मातेवाचे शुभ वर्तमान 3रो आवेस्वर 17वी वड. हो म्हजो पूत. मोगाच्या भणी भावनो, जरी तर पवित्र सभा जल्माक आयली जाल्यार ह्याच पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन व कृपेन जल्माक आयली. धर्मदूताच्या इतिहासान 2ऱ्या आवेस्वरान आमकां मेळटा. हीच पवित्र सभा ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं जल्माक आयली. आनीक हेच शक्ती वरवीं आज पासून हो संवसार चलता. आनी जेजू जोवाच्या शुभ वर्तमानान 14व्या आवेस्वरान उलोवन अशें म्हणटा, पवित्र आत्मो भासायता, हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना. हांव तुमकां एक शराती धाडटलो आनी तो शराती तुमकां कितें तें सगळें त्या घडयेच्या घडये शिकयतलो. ह्या पवित्र मिसा भेटेन जेजू उण्या सोऱ्या रुपान आजीव जाता. आनी ह्या वेळार याज्ञीक अशीं उतरां म्हणटा, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. म्हणटच जरी तर जेजू आज ह्या संवसारांत उण्या सोऱ्या रुपान आजीर जाता जाल्यार ह्याच देवाचे शक्ती वरवीं. आनी हीच देवाची शक्ती आज आमची पवित्र सभा चलयता, चडयता, वाडयता. आनी हेच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता धर्मदूताच्या इतिहासान 50व्या दिसाचे परबे सुमय सगळीं एकठांय जाल्लीं. सगळो लोक तांची ही 50व्या दिसाची एक परब जाताली तेन्ना ही एकठांय जाली. आनी वेगवेगळ्या गांवचो लोक. आनी ह्या वेळार होच पवित्र आत्मो हीच देवाची शक्ती थंयसर देंवली. आनीक ती वेगवेगळी भासो उलयताली आनीक देवाक वाखाणटाली, पूण तांकां एकेच भाशेन सगळ्यांक समजताले. म्हणजे हे कितें दाखोड करता, देवाचो पवित्र आत्मो सगळें शिकयता. जें कितें आमकां समजना तें हो पवित्र आत्मो समजायता. मोगाच्या भणी भावनो, हे आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां दिश्टी पडटा. आयच्या 2ऱ्या वाचपांत बागयोर पावलो कोरिंतकारांक बरोवन आमी सगळीं त्याच आत्म्या सभेक पवित्र स्नान घेतलां. म्हणटच आमी सगळीं एक, जावं ती जुदेव जावं ती ग्रीक जावं खंयच्याय धर्माची, जी कोण पवित्र स्नान घेतल्यान ती ह्या आत्म्या वरवीं एक जातात. आयची दोनूय वाचपां जरी तर पयलें वाचप आनी दुसरें वाचप आमकां एकूच संदेश दिता आनी तो म्हटल्यार एकवटाचो संदेश. जेन्ना पवित्र आत्मो आमचे बरोबर आसा आमी आनीक दोन भासांनी जिवूंक जायना. आमचे मदें वेगळोचार उरना, पूण आमचे मदें एकवट उरता. कित्याक हो पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो, एकवटाचो आत्मो, मोगाचो आत्मो. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांवूय तुमकां पाठयता.
आनी आखरेक जेजू तांकां म्हणटा पवित्र आत्मो घेयात आनी जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षतली, जांची पातकां तुमी बक्षिनात जाल्यार ती तांकां बक्षोचें ना. म्हणटच पवित्र आत्मो आमकां आमच्या पातकाची बक्षण दिता. पवित्र आत्म्या वरवीं आमची पातकां बक्षतात आनी हीच देवाची शक्ती जी उदकाचेर झोपयो मारताली ती आज आमच्याय पातकाचेर झोपयो मारता, आमची पातकां उखलून व्हरता. पूण सगळे ह्याच पवित्र आत्म्याचेर दवरलेले ना, आमचेरूय दवरलेले आसा. कित्याक आमी ह्या पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक सदांच उक्टी आसूंक जाय. देव आमची स्वतंत्राय, आमचे फ्रिडम काडून व्हरोना. जरी तर म्हाका जाय जाल्यार म्हज्यान ह्या पवित्र आत्म्याक जबाब दिवंक जाता हय म्हणून, ना तर म्हज्यान म्हजी मूठ बंद करून म्हाका म्हज्यान जाय तशें जिवूंक जाता. तर मोगाच्या भयणी भावांनो, हो पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत जरी तर आपली शक्ती दाखयतलो जाल्यार कितें करूंक जाय? आमी ह्या पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेक सदांच उक्टी रावंक जाय. जेन्ना आमी ह्या पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक उक्टी रावता तेन्ना हो पवित्र आत्मो आमचें जिवीत पवित्र करता आनी आमकांय ह्याच देवाचे शक्तीन भरता. आमी पळयता पवित्र सभा जेन्ना सुरू जाली धर्मदुताच्या इतिहासान कितलींच विस्मितां, कितलींच गणितां घडटालीं. कित्याक हीच देवाची शक्ती तांचेर झोपयो मारताली आनी ही विस्मितां हे शक्ती वरवीं जाताली. कित्याक हो लोक ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याक उक्तो आसलो. आयजूय हीच विस्मितां हेच शक्ती वरवीं घडूंक येतात, पूण आमचेर दवरलेली आसा. मोगाच्या भयणी भावांनो, हीच देवाची शक्ती पासत, हीच देवाची कृपे पासत आमी देवाक दिनवासुया. आनी जेजू लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 12व्या आवेस्वरान 12वे ओळीन म्हणटा, तुमी कितें उलोवचें, कितें सांगचें तें तुमकां गरज चिंतपाची गरज ना. त्या वेळार तुमकां हो आत्मो शिकयतलो. दुसऱ्या उतरांनी हो पवित्र आत्मो आमकां सुचयता, आमकां शिकयता. पूण आमी ह्या पवित्र आत्म्याक उलो मारूंक जाय. हो आत्मो आमच्या जिवितांत सदांच आसा. आमच्या बावतिजमा दिसांतान आमच्या जिवितांत आसा आनी आमच्या तिरावणेच्या संस्कारा दिसा आमी ताका थीर केला. वय सायबा, हीच शक्तीक हांव सोत मानता आनी हीच शक्ती म्हज्या जिवितांत जाय म्हूण हांव मानून घेता. हें हांव म्हज्या क्रिजमा दिसा वो तिरावणेच्या संस्कारा दिसा हांव ही भास दिता देवाक. तर मोगाच्या भयणी भावांनो, आज देवाचे आपोवणे आमकां कितें काय? आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो आसा तो जागोवया आनी ह्या पवित्र आत्म्याचे गोवाय जावया. पवित्र आत्म्याचे गोवाय जावप म्हटल्यार कितें काय? मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या आवेस्वरांत जेजू म्हणटा, हीच पवित्र आत्म्याची गोवाय आमी कशी दिवची? 5वो आवेस्वर 13वी ओळ, तुमी प्रितुमीचे मीठ. उपरांत जेजू म्हणटा 14वे वळीन, तुमी संवसाराचो उजवाड. ह्या पवित्र आत्म्याक आमी गोवाय दिवंक जाता. आमी ह्या पृथ्वीचे मीठ जावन ह्या संवसारांत उजवाड जावन. आनी जेजू म्हणटा, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन संवसारांत तुमच्या बापाक वाखाणचे खातीर तुमी हें बरेंपण दुसऱ्याक दाखोवण करूंक जाय. हो बरेंपण तुमच्या जिवितांतल्यान वावूंक जाय. मोगाच्या भयणी भावांनो, दुसरे सुवातेर पवित्र आत्मो एकवटाचो आत्मो आमकां एकवटान जिवंक आपयता. आमी भेदभाव करूंक न्हय. हांव हांगासरलो, तो भायलो, असलो भेदभाव करूंक न्हय. पूण सगळीं आमी एकाच देवाची मनशां हें आमी वळखून घेवंक आमकां आपयता. तर मोगाच्या भयणी भावांनो, पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस
एकवटाचो मनीस, एकवटान जियेतलो मनीस, भेदभाव करतलो मनीस न्हय. आमी आमच्या जिवितान भेदभाव करचे न्हय. आमी एकवटान जिवया आनी हेच एकवटान जियेतलो मनीस पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस. तिसरे सुवातेर पवित्र आत्मो बोगसणी दिता. आमच्याय जिवितान हे पवित्र आत्म्याचे देण्या वरवीं बोगसणी घेवंक वावरुया. आनी ही बोगसणी आमकां केन्ना मेळटा? जेन्ना हांव काळजांतान म्हज्या पातकाची दूख दवरता, जेन्ना हांव काळजांतान हांव ओळखून घेता सायबा हांव चुकलो, तेन्नाच म्हज्या जिवितान हो पवित्र आत्मो आमच्या पातकाक बोगसणे दिता आनी दुसऱ्यांकूय बोगसूंक आमकां आपयता. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्या पासत आमी बापाक दिन वाचुया. होच पवित्र आत्मो आमचें जिवीत चलयता. ह्याच पवित्र आत्म्या वरवीं ही पवित्र सभा फुडें वेता. देवाक दिन वाचुया आनी आमच्याय जिवितान होच पवित्र आत्मो चडोवंक वाडोवंक, म्हणजे आमी ताका जागोवंक दीस आनी रात आमचे बरोबर तो आसा हें वळखूंक आमकां ह्या आयच्या परबे समयार जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया अशें जावं. भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक सुर पदवीदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारये कांय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सुचले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सुर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकता, पापकाचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. पेटोवणे वेळार आमकां घेवया C39. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सभेच्या गांवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताचे बासावणे प्रमाणे ताणें शिकयल्ले सगळे सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उमटाबे जावं आनी ह्या यत्नाचो गूट आमी दिसान दीस अदीक ओळखूं, तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवट तुवें आपणायलेली भुरगीं जावच्या, तुवें दयाळपणान आपयली, तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलो.
आनी असो पास्काचो गूट संपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या वर्सां एका खऱ्या देवाची पळोवप आनी एकूच बाबार्थ उच्चारून मनशाचे वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. ह्या परी तुजी पवित्र सभा जल्मा आयली देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक मेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्यान सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें मोगसळें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. वावडताचो गूट पुरगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणदारां आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवर दवरून दोता. सोर काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकणुकेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा, हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तुका दिन वाचता. ह्याच तुज्या पवित्र आत्म्याक म्हज्या जिवितान जागय. ह्याच पवित्र आत्म्याची शक्ती दीस रात म्हजे थंय वाडय चडय. हेच शक्तीन म्हाका भर जेजू. जेजू, तुजी कूड रगत शेवूंक आमची भाव भयणां ओतरेकतात, आशेतात. तांकांय तुजी भेट कर आनी तुका आत्मीक वाटेन तांकां तुका शेवल्ल्या परी भोगूं दी. ही मिसाची भेटेन वांटो घेवंक जेजू तुका शेवूंक पोरजा आशेता. हे आमचे कोरजेची तान बागय आनी ही मिसाची भेट सुरू जावची कर जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुजे पवित्र सभेक सर्गीच्या देण्यांनी तूं भरताय. तर तुवें दिल्याय ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पोसणा वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अदीक आमकां आपआपले आदीन घेवन आमच्या काळजांनी आपल्या मोगाचें राज चलोव आनी सर्वणेचो फोड आमचे जिणेंत वाडो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळ्यांक तुमकां पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरलोली कुशाल भरीत परब आवडेता. आमकां मुर्गोवकारांक आज ही व्हड परब आनीक हेवूय कोपेल, सांजोकीचें कोपेल, हेच आमचे फिरगोजेचो एक भाग. तर आमच्याय पाद्रीगाराच्या नांवान, पातकुराच्या नांवान, थंयसर इगर्जेंत वावुरतल्याच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक ह्या मध्यमा वयल्यान हे मिसाची भेट पडयल्या तांकां खुशाल भरीत परब आवडेता. आनी हीच देवाची शक्ती आमच्याय जिवितान वावरूंक, आमकांय आमची मनां उजवाडावंक आनी हे शक्ती वरवीं ही पेस पिडा आयल्या ती
नपयत करूंक आमी मागला आनी आमी मागुया. आयच्या ह्या सकाळी वेळार 8:30 वाजता आमचे पवित्र आत्म्याचे इगोर्ज चिंतान प्रुडंट मिडियाचेर लायव्ह मिसाची भेट आसतली. हे खातीर जाता ताणी ह्या मिसाचे भेटेंत प्रुडंट मिडिया वेल्यान वांटो घेवचो. सर्वेस्कोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. प्रभु जेसू, प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू, भुरग्याचो तुमकां भुसोन करता. आखे सगळी रोचना तुमची स्तुती गायता. प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू, प्रभु जेसू, आमच्या प्रभु जेसू. प्रभु जेजू, तुका आमी दिनवासता. तुवें बसायल्लो पवित्र आत्मो आमच्या ह्या संवसारांत आसा. तुजेंय आसणे ह्या संवसारांत ह्या उण्या रुपान तूं आमकां हाजीर करताय. तूं आमचो समी, तूं आमचो धनी हे वळखूंक आमकां होच पवित्र आत्मो आदार दिता. ह्या आयच्या तुज्या देण्या पासत दिन वासून तुजेंय रायपण आमी वळखून आमची मान बागोवन तुका नमस्कार करता. जेजू, नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, होच शराती तुवें आमकां दिलाय. होच शराती आमचे मडगांवचे पवित्र सभेचो आस्कारी जेजू. होच आमच्या जिवितान बळ दिता, शक्ती दिता. आमकां फिरगोसकाराक, मडगांवच्या फिरगोसकाराक, सगळ्या संवसाराक हीच देवाची शक्ती वावुरता देखून आमी तुका दिनवासता. जेजू, नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. क्रिस्ताच्या आत्म्या आमकां पवित्र कर. क्रिस्ताची कुडी
आमचें दारण कर. जेजू मोगाळा हीच शक्ती ह्या संवसाराचेर पाठय आनीक ही पिडा नपयत कर जेजू. उबारता तुका आख्खो संवसार पिडेंत वळवळटलो. आमची भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत आसलोल्यांक जेजू उबारता. हे वेळार जेजू कायतानो बिरेटो ह्या तुज्या पुताचेर तुजी दिश्ट घाल. बायरन आरागोशो, एलिस तवारीस, फेनी फेर्नांडीस, रोशल ह्याय तुज्या भावा भयणांक तुज्या रोगतान धुवून काड जेजू. जायतीं आमची भाव भयणां आपणा पासत मागूंक लायतात, तांचे पासत जेजू तुका मागणी उबारता. आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटलो. तुका उबारता जेजू. हेच तुजे शक्ते वरवीं, ह्याच तुज्या रोगता वरवीं ही पिडा धुवून काड. तुका उबारता अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस,
स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे मडगांवचो वाठार, आमच्या तारवटी भाव भयणांक, परदेसान आसलेल्यांक सुरक्षीत राख आनी सांबाळ. सर पदवेदार काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतले पासत तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती खनवाडायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदवतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ आनी मनाची शांती दी. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक वैजांक एक गुणादीक वखद सोदून काडूंक तुज्या उजवाडान दवर आनी जे सोद वर्दे वाटेन आसात ते पूर्ण कर म्हूण जेजू मागता. हे पिडेक लागून जायती बेकारी वाडल्या, भूक चडल्या. असलें सगळें दयाळ काळजां जेजू उत्पन्न कर आनी जी दयाळ जातात तांचे सगळें दयाळ जा जेजू. तांकां तुज्या आशिर्वादान भोव. ह्या पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावन आमकां तुजो उजवाड दी. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक विज्ञानिकांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू. तारवार आसलेल्या आमच्या भावा भयणांक, परदेसान आसलेल्या आमच्या भावा भयणांक सुरक्षीत घरा पावय आनी जीं कामदार भाव भयणां आपापल्या घरा वचूंक सोदतात तांकांय सुरक्षीत तांच्या गांव घरा पावय. आमी आमच्या कुटुंबांनी रावून मागणी करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी जेजू.